गोंयकार आशिल्लें एक देवस्थान आज साकार जालां. अभिनंदनाची गोष्ट मस्त गोंयकारांक आनी सगळ्या मडगांवकारांक ही अभिमानाची गोष्ट आसा. हांव देवा कडेन मागतां की आयच्या देवस्थानाच्या निमतान सगळ्या मडगांवकारांक बरें आरोग्य बरें आयुश्य मेळचें. त्याच बरोबर एक स्वताची अशी वळख कशी निर्माण जाल्ली आसा. तांणी हाका लागून एक कश्ट घेतिल्ले आसा. तांकां सगळें देवान बरें करचें, तांचें उत्कर्श सगळें तांकां दिवचें. चामोलीचे गुलाब काणकोणची कन्या त्याच बरोबर जात्रा अशीच फेमस आसा. तशेंच मडगांवकारांची एक देणगी आसा ती ज्या हरिमंदिरांतल्यान सुरू जाता त्या देणगेची एक आपली स्वताची देवळी आसा आनी त्यातल्यान इमारतीन भितर आयिल्ले आसा. हांव सगळ्या हरिमंदर देवस्थान कमिटी मडगांवकारांचें आनी गोंयकारांचें ह्या अभिनंदन करता आनी मुद्दामून आमच्यांनी हांगा येवन ह्या बांदकाम जालां आनी देवस्थानाच्या गोंयचेंतल्यान हांव देवा. हरि ओम हरि ओम हरि ओम. आज हे श्री हरिमंदिर देवस्थानचे नूतन वास्तूत स्थापनासन जाल्लें आसा. स्वामी निखिलानंद सरस्वती चिन्मय मिशनचे आचार्य हांच्या हस्ते आज हे लोकार्पण समारंभ जाल्लो आसा. हरिमंदिर देवस्थान मडगांवचें एक भूषण देवस्थान आसा. एक शतक पूर्ण करून हे 108 वर्सां नंतर हे नवीन वास्तून आज हाचो उद्घाटन सोहळो जाल्लो आसा. मोठ्या संख्येन भावीक हांगा हजर जाल्ले आसात. आमच्या पुर्वजांच्या पुण्याईन आनी देवतांच्या आशिर्वादान आमी हो प्रकल्प अवघ्या काही काळान पूर्ण करूं शकले. हाजे फाटल्यान फक्त देवाची शक्ती आसा, विठ्ठल रखुमाईची शक्ती आसा हें आमकां अनुभवलें आसा. सगळ्या लोकांनी भरभरून आमकां प्रतिसाद दिलो, सगळे रस्ते आमकां मदत केली. सगळ्या प्रकारचे आमकां सहकार्य मेळून सगळ्यांच्या कृपेने आणि देवांच्या आशिर्वादान आमी नूतन मंदिराचो प्रकल्प कंप्लीट करून आज हाची प्रतिष्ठापना जाल्ली आसा. तेन्ना परत एकदा सगळ्या भाविकांक मागता की मोठ्या उत्साहान ह्या देवळान येवन देवाचे आशिर्वाद घेवचे आनी असोच आमची सेवा चालू दवरची. हात जोडा आणि म्हणा ओम प्रतिष्ठ परमेश्वर. म्हणा आता सगळे लोकानुग्रह स्थिरो भव सुखाय नमः सान्निध्यन्तु सदादेव प्रत्यक्षं परिकल्पयो प्रधानपुरुषौ यावच्चन्द्र दिवाकरौ तावत्त्वं मनया शक्या युक्तोत्रैव स्थिरो भव. पुण्डरीका वरदे ओम ध्रुवांजोर्ध्रुवाभ्रुविने ध्रुवासप्तरोगायिने ध्रुवं विश्वनिरञ्जन ध्रुवराजा दिशामया मधुरमते राजा ध्रुवो ध्रुवं देवो बृहस्पतिः ध्रुवं चन्द्रः घालपाचे